एक एक गजाल म्हाका म्हाका ह्या संदर्भात सांग, तो विशय आसा न्ही, मुख्यमंत्री विशय आसा, तो विशय आसा न्ही, पार्टीचो विशय आसा. ह्या संदर्भात हांव म्हज्या काम म्हज्या हाचेर आज स्पिकर म्हणटा आसतना गोंयांक ज्या तरेचे म्हाका मान सन्मान बाकीचे लोक दिता आसतना हांव हांव ह्या पोस्टाचेर खूब म्हणजे म्हणजे म्हजे एक स्वभाव कसो आसा, आसा ती सुंदर आनी बरें काम करप. म्हणजे म्हणजे कशें आहा, पार्टीन एखादी जबाबदारी दिली आसा, पार्टीक दुसरी आनी खंयची जबाबदारी दिली म्हणजे ह्यो कांय जबाबदारी परमनंट न्ही. म्हणजे आज घडये एखाद्या 5 वर्सांक एखाद्या पार्टीक दिसता की हाका आजच ताजी जबाबदारी सोंपया, तो पार्टीक दिसता. म्हणजे ह्या सगळ्या पदा वयल्यान, ह्या सगळ्या हातूंतल्यान जनतेची सेवा करप हो तोच म्हजो टार्गेट. आनी आनी त्यामुळे त्यामुळे तूं असो विचारून जसो परत परत म्हाका विचारप, हांव हांव आतां कितली खंयची जबाबदारी आसा न्ही, ती समर्थपणे पेलप आणि जनतेचे हित हो एक एकमेव म्हजो दावो आसा. सर, कला आनी संस्कृतीची जमा हे येवपाची आहा तुमचे कडेन जिम्मेदारी. अरे, तो जो विशय, ज्या विशयान काय तो म्हाका विचारून कितें करता तूं, काय करता काय?